आयज आमी जे पोगो आमचे रेजोल्युशन घातलेले आसा शुक्रार दीस येवपाचें आसा ते रेजोल्युशनाची जी कॉपी आसा ती आमी सगळ्यांक वाटलेली आसा सगळे आमदारांक आनी एक रेजोल्युशन म्हटल्यार कितें फक्त गोंयकार कोण तो डिफायन करपाचो हेजेर डिस्कशन जावपाचें आनी तें डिस्कशन तेजेर कितें तरी निकाल येवपाक जाय सोल्युशन येवपाक जाय आनी ताका लागून आमी सगळ्यांक लेटर केल्लें आसा आनी लेटरान तांकां सांगलेलें आसा की तुमी जावन फुडें सरा आनी तुमी उलया सगळ्यांनी उलोवपाची गरज आसा तेन्ना कोण गोंयकार हो डिफायन जाता दिसता तुमकां सपोर्ट मेळटलो म्हणून आमी सगळ्यांक अप्रोच जाल्ले आसा जावं रुलिंगाचे जावं ऑपोजिशनाचे सगळ्या आमदारांक आमी अप्रोच जाल्ले आसा सगळ्यांक सांगलेलें आसा आतां तेंचेर डिपेंड आसा की तांकां गोंयकार डिफायन जाल्लो जाय काय नाका सगळ्यांनी घेतले तुझे एप्लिकेशन सगळ्यांनी चडशे जाणांनी घेतले जे कोण आयज विधानसभेन आसले तितले जाणांनी घेतले कोण नासले तांकां फाल्यां उरले तांकां फाल्यां आमी दितले पूण सगळ्यांक दितले कारण गोंयकार हो प्रत्येक हांगा आमच्या गोंयांत कोण आसा तांकां सगळ्यांनी डिफायन करपाक आनी थिंगा आमदार जे जितले आमदार आसा आमदारांनी फुडाकार घेवपाची गरज आसा तेन्नाच कोण गोंयकार तो डिफायन करता फुलां घेवन पळयता पळय आमकां आयज ह्यो कांय बऱ्यो जायो माड्डोळच्यो जायो आसा त्यो दिल्ल्यो आसा आनी ते जायाकार जे आसले ते मुद्दम आयज आमकां मेळपाक येयले कित्याक ही हेरिटेज आमची गोंयकाराची आतां तुमी पळयता हेरिटेज पॉलिसी हाडल्या ह्या हेरिटेज पॉलिसीन हे जायांकारांचे जे बाग आसा हे इन्क्लूड जावपाक जाय आसले मात ते जाल्ले ना तशेंच तेंचे बाकीचे म्हणल्यार जो टेनन्सी एक्ट आसा तितूनय तांकां हें मेळपाक जाय की जायो फ्लोरिकल्चर जो आसा तो इन्क्लूड जावपाक जाय सो ते थोडे तेंचे डिमांड्स आसले ते सांगपाक येयल्ले हेच्या पयलीं हो विशय जो आसा तो आमी विधानसभेन घेतलेलो आसा पण हो सरकार असो आसा की गोंयकारांक कायदे करपा सोडून भायल्यांक चड कायदे करता भायल्यांक जो बेनिफीट दिवपाचो जावं दिल्लीकारांक बेनिफीट दिवपाचो तसले कायदे करता तुमकां आतां काय बरो वास येता आसतलो हे वास आनी खंयच्याच जगान तुमी खंयच्याय गोंयच्यान असलो वास तुमकां मेळपाक ना आनी ह्या वासान सारके तुमी बसून बरेंय दिसता तुमकां आनी आमी आतां आमच्या ऑफिसान आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक एक बरो तरेचो वास येयल्लो सो म्हाका दिसता गोंयकार म्हणून तरी एटलिस्ट ह्या सरकारान जे गोंयकार आमदार आसा तेंच्यांनी असले हेका पासून सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी हे गोंयकार म्हटल्यार गोंयकारपण म्हणटा ते हें कित्याक ते आयज येयले मुद्दम सांगपाक कित्याक ही जी पुर्वजांनी राखून ठेयल्ली आयज त्या हेजेर बसून दोळे आसा तो जागो विकपाक सोदता आयज देवीच्या आशिर्वादान ते फुडें सरलेले आसा पूण फुडें कितें जातलें हेजो नेम ना सो तेका लागून झगडपाक लागून म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार फुडें सरपाक जाय जावं तो खंयच्याय कोनशांनी आसूं येवं नाल्यार फुडें आमकां मेळपाच्यो ना ते आयज सांगता 7-8 जाण ते ह्यो जायो रोयता आनी जायांचो पिकोड करता सो हें फुडें आनीक मेळपाचें ना तो एक एस्टींग म्हणटा पळय म्हटल्यार काबार जातली तसली स्थिती जातली आमी डिमांड मांडटले जावं आमकां कॉलिंग एटेन्शन घालूंक मेळना कॉलिंग एटेन्शन वॉट एवर जो सरकार आमकां हें स्पिकर दिवपाक शकता तें आमी घालतले जायो आमी